आमी आयज एक जी इन्फॉर्मेशन घेवन आयिल्ली आसा, एक ट्रेजीक एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी एक 60 वर्सां पिरायेची खंय एक बायल मरण पाविल्ली आसा, जी आमकां वेर्णा पुलीस स्टेशना कडेन इन्फॉर्मेशन मेळटा की वेगन डायस म्हणटा तो मनीस, 35 वर्सांचो वेर्णा रावपी मनीस, काल खंय आग्नेल आश्रमाच्या वाठारांतल्यान वेर्णा येतालो आनी सेनावली पावतकच खंय ताजे लेफ्ट हँड सायडीचे, गाडयेचे लेफ्ट हँड सायडीचो जो रियर व्यू मिरर आसा ताका खंय एक बायल आपटली. ती बायल ती गाडयेक आपटतकच ती खंय इंजर्ड जावन सकयल अनकॉन्शियस जावन पडली आनी जेन्ना ही ताका कळून आयलें की एक बायल आपटून सकयल पडिल्ली आसा, ताणें खंय लागीं वेर्णा पुलीस स्टेशन आसल्या कारणाचेर तो खंय इमिजिएटली वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर गेलो आनी ताणें खंय पुलिसांक सांगलें की अमक्या जाग्याचेर आपले लेफ्ट हँड सायडीक एक बायल आपटली आनी ती थंय इंजर्ड जाल्या आनी अनकॉन्शियस पडल्या म्हणून. वेर्णा पुलीस स्टेशनान इमिजिएटली त्या जाग्यार धांव घेतली आनी थंय पावतकच तांकां ती बायल दिश्टी पडली. तांच्यांनी इमिजिएटली 108 एम्बुलन्साक कॉल केलो आनी तिका खंय मडगांव सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलो, पूण थंय खंय तिका डॉक्टरांनी डिक्लेअर डेड केल्लो आसा आनी ती खंय मरण पावली. आतां सद्याक जी आमकां वेर्णा पुलीस स्टेशना कडेन इन्फॉर्मेशन मेळटा की वेगळे वेगळे एंगलाचेर तपास चालू आसा, पूण ही जी बायल मेल्या, 60 वर्सां पिरायेची जी बायल काल मरण पावल्या, तिजे खंय पुलिसां कडेन कसलीच आयडेंटिटी ना. ती कशी थंय पावली, त्या जाग्याचेर कितें करताली आनी खंयच्यान ती आयिल्ली, जावं तिजे कसलेच आयडेंटिटी पुलिसां कडेन सद्याक तरी ना. फुडलो तपास चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.